बर्थडे तूं खूबच सोबीत देखणें दिसता. काळे काळे चंचल मृगजली दोळे, भंवर भंवर उदकाळी नजर, कोमल फुलपाखी मलप्यो, मुलायम विलोदी भुंयो, तामसार मुसारादी पोले, मोवाळ मानकुरादी ओंठ, दिश्ट लागूं नये म्हूण पोल्यार रुजिल्लो तीळ, सळसळटे सोरोप कशे रेशम रेशम केस, काळी चंद्रकोरी तिकली, सोनचाफे कळी केळसर नाक, उक्तो सुरमई गळो, रेखीव दुदाळ उबार, काळजां फुलोवपी दिखाळ हांसो. आज 40 वर्सां जाली गो तुज्या ह्या फोटोक. झाड तें वडांचें झाड. कोणें ताका रोवंक ना, कोणें ताका उदक दिवं ना, कोणें ताका माती घालूंक ना, कोणें ताची खबर घेवं ना. ताका आवय ना, ताका बापूय ना, चुलतो ना, मामा ना, भयण ना, भाव ना, शेजारी ना, पाजारी ना, इश्ट ना, बिश्ट ना, कोण ना. तें रुजून आयलां सुक्या सडसडीत तळपार. तें जगता जीव धरून आपले आपूण. तें वाडटा नेट धरून आपले आपूण. ताका खंयच्यान उदक मेळटा, खडपानसून काय हवेनसून कांय कळना. ताजे खांदयो पातळ आसात चोंय वटेन. ते आतां इल्ले इल्ले सगळे मळब आपले वेंगेन घेत आसा. पयस पयस दिगंत रातसून शेकड्यांनी शेवणी देंवत आसा ताच्या खांदयाचेर, कोमऱ्याचेर. जेन्ना ते फुलता तांबड्या केसरी फळांनी, तेन्ना हजारांनी शेवणी भरता ताच्या पानांनी. तेन्ना तें वडाचें झाड मोगान हांसता, सुखान जगता. हजार भुरग्यांचे तृप्त आवयवरी आनी थरथरता मुळ्या मुळांनी भितरले भितर. पूण ही सगळीं सोडून जर वचत ताका केन्ना तरी, जशीं भुरगीं सोडून वतात आवय बापायक जाणटेपणी, सुक्षना ना तें झाड पानां पानांनी आनी फुलां फुलांनी आनी फळां फळांनी. मरचें ना तें झाड मुळां मुळांनी मुळां मुळांनी आपले आपूण. 3 झाडां. हांव झाड रोयता मातयेन, पूण झाड मात रुजता म्हज्या काळजान. हांव शिंपतां झाड उदकान, पूण झाड मात वाडटा म्हज्या रगतान. झाडाचे खोड ते म्हजे पांय, झाडाच्यो खांदयो ते म्हजे हात, झाडाची मुळां ती म्हजी बोटां, झाडाची पानां ते म्हजे दोळे, झाडाच्यो साली ती म्हजी कात. हांवें झाड रोवंक ना मातयेन, हांवें म्हजो म्हाकाच पुरला मातयेन. आनी वाट पळयता काळ्या काळ्या कुपांची, कुपान आंबळीत हाडपी वाऱ्याची, वाऱ्याक भिजयत हाडपी पावसाची, पावसार हुबत येवपी शेवण्याची, शेवणी सुकणी बांदतली त्या घोटेरांची, आनी घोटेरान चिव चिव करपी पिलांची. वाट पळयता कदाचित त्या पिलां वांगडा खेळटना परतून एकदां हांव मनीस जावंक पावत काय. आवड. म्हयन्या पयलीं आज्याचें श्राद्द वाडलें. आज्याक काऱ्याताचें रायतें आनी आमाड्याचें सांसव आवडटालें. 19 दिसां पयलीं आज्जेचें श्राद्द वाडलें. तिका निरपणसाच्यो तळिल्ल्यो फोडी आनी वड्यांचो रोस आवडटालो. कांय दिसां पयलीं आवयचें श्राद्द वाडलें. तिका मोठ्या फोडीचें खतखतें आनी कातल्यो घालून केल्लें मणगणें आवडटालें. काल बापायचें श्राद्द वाडलें. बापायक मुगाच्यो गांठी आनी मोव मोव पुरयो आवडटाल्यो. म्हाका वांयग्याचें भर्त, अनसाचे तोणाक आनी काजू बियो साबुदाणे घालून केल्ली सुरबूस खीर आवडटा. कोण वाडटलो काय म्हाका हें सगळें? काय म्हाका म्हज्याच श्राद्धाची वाट पळोवची पडटली? स्पर्श. हांव एकलोच जार्दिनान भोंवतना म्हाका एक लजेच्या झाडाचें रोपटें दिसलें. हांवें ताका बोट लायलें. तें सट्ट करून लजेलें आनी ताणें मिटून घेतलें ताजें उक्तें आंग. थोड्या वेळान तें फुल्लें. हांवें परत ताका बोट लायलें. परत जप्प करून तें जळटलें शिरशिरून. ताणें मिटून घेतलें ताजें उक्तें सर्वांग.
आतांशी म्हजी बायलूय लजना अशी. हांवें त्या रोपट्याक अचळे उमटिले आनी घरा हाडून म्हज्या कुंडीत लायलें. ताका माती घाली, उदक घालें, खत घालें. तशें तें रसरसून वाडलें. आतां केन्नाय म्हजी बायल नासतना हांव हळूच ताका स्पर्श करता. तें थरथरता सामकें लजेन आनी मिटून घेता आपल्याक, पूण रोखडेंच फुलता हांवें स्पर्श करचो म्हणून. तितलोच टायमपास म्हाका जाणटेपणांत. अनंत. हांवें अनंताक कुंडेंत रोयलो. अनंत कोमऱ्योन कोमरेना, अनंत पानान पालेना, अनंत वाडून वाडना, अनंत काळजान भरना, अनंत कसोच कळना, अनंत फुलून फुलना, अनंत चुकून हासना, अनंताक उदक मेळना, अनंताक कुंडी पावना, अनंत कुंडेंत मावना, अनंत कुंडेंत रावना. हांवें अनंताक कुंडेंतलो काडून जमनीर रोयलो. अनंताक फुटल्या कळेच कळे, धवे फुल्ल हजारांनी दोळे, अनंत मनयता नखेत्र सुवाळे, भुंयेर आतां चान्नी रात सोंपना, अनंताच्या फुलपाक आतां अंत ना. अनुश्री. तूं म्हाका सगळे कडेन दिसता. तुज्या भिन्ना सारक्या पोल्याक स्पर्श करतना, तुजो उमो घेता आसतना, तुका तेल लावन न्हाणयतना, तुका अपुरबायेन थापटितना, तुज्या केंसांत हात भोंवडायतना, बावली कशें म्हज्या माणयेन सुस्त न्हिदतना, भावा वांगडा खेळटना, म्हजे फाटीर बसतना, गोडो गोडो करतना, तुका कावू मावू कुतू हामा दाखयतना, तुज्या केंसांत रिबीन बांदतना, हात धरून तुका शाळेंत पावयतना, तूं शाळेंतसून येतलें म्हणून जनेलांत उबो आसतना, घोवा घरा वतलें म्हूण येन्नाच दोळ्यांसून दुकां सुट्टना. कितली म्हूण वाट पळोवची आमी? कित्याक आयलें ना गो तूं आमगेर?